Hello my YouTube family, कशी आहे सगळी? आहे ना बरी? आवा बरे आणि याचे मारिया. हाय, कशी आहे सगळी? ओके, सो आयज आमच्या चॅनलाक लाईक 2 months जाले आणि तुमचे सपोर्टान तुमचे लाईक सबस्क्रायबर्स सगळ्यान म्हाका 500 सबस्क्रायबर्स अबाव जाली आणि थँक्यू सो मच. थँक यू एवरीबॉडी. सो 2 months जाले आमच्या चॅनलाक आणि तुमचं लव सपोर्ट थँक्यू सो मच. आणि लाईक आयज हांव भायर सरलोलें, हांव गेलोलें हॉन्सलो, मातशें बारीक काम आलोलें. सो म्हाका थिंगा 2 जाण सबस्क्रायबर्स मेवली आणि आय वॉज सो एक्सायटेड. लाईक तांकां लाईक तीवूय म्हाका चोयन सारकी म्हाका हांव नोको हालोलें, ती म्हाका चोयन स्मायल दिली तेणी आनी हालो करपा लागली. सो हांव सारकें हें जालें म्हणल्यार कितें. सो आय वॉज रियली व्हेरी हॅप्पी. सो ती येयली म्हाजे बोले म्हाका जाप केले आणि तेंगे थोडेसो बारीकसो इल्लोसो व्हिडिओ शूट केला दोगांयचो. एक पयलीं मेवलो म्हाका आनी ती दोगांय भयणी हूंय आमगे व्हिडिओजांक रावताय हूंय चोवपाक. आनी एक मेवलोली ती एक मामा आनी तेगे चेडू डॉटर. सो ती सारकी बाबाक बी चोयताय, मारियाकूय इंचारताली, सो बायेकूय इंचारताली आनी व्हेरी हॅप्पी. लाईक तिवूय हॅप्पी जाली म्हाका मेळोन आनी हांवूय हॅप्पी. ती म्हणपा पर्सनली आमी तुका चोयलें लायक आनी मेवलें आनी ती म्हाजी रेसिपी ट्राय कोत्ताय हूंय, तांकां लायक जाताय हूंय म्हाजी रेसिपी आनी आमगे व्हिडिओ सगळे लायक बरी कॉम्प्लिमेंट्स दिले तेणी. थँक्यू तांकां, थँक्यू सो मच. थँक्यू एवरीवन, गॉड ब्लेस यू. आणि लाईक आमचे कोणी लायक करूंक नाय व्हिडिओज न्हू, लायक कराय, शेअर कराय आनी तुमगे फ्रेंड्स रिलेटिव्सांक सांगा हे सबस्क्रायब करपा चॅनला लायक. ओके, आनी तेंगे व्हिडिओ हांव शेअर करतले. हॅलो, याचे हांव आतां येयलोलें हॉन्सलो आनी म्हाजे एक सबस्क्रायबर म्हाका मेवले. हाय टू यू. हाय, रावरा फ्रॉम फेल्टम. तेन म्हाका स्पेशल तेन म्हाका हालो केला आनी म्हाका म्हणपाक तुगे व्हिडिओज बरे जाताय म्हणून. हय, बाबाय सारको तेगे लायक जाता आमकां. हांव तेगे बाबा लागून चड कोता चोयताय तेगे सारको बरो दिसता आमकां. थँक्यू सो मच. Hello, hi, I'm so glad to meet you and we always watch her videos and try out her recipes. So please do like, share and subscribe and yeah, click the bell icon. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. So glad. Okay, I just met her. She's my second subscriber. I just met one more subscriber outside when I visited here. So thank you so much for subscribe my channel. Like, I love your videos. thank you so much. Thank you. सो तुमी जायते जाणां म्हणटाय आसतली आमी कमेंट्स कित्याक ऑन करनाय काय म्हणून. सो म्हाका कमेंट्स ऑन करपा नाका कित्याक जायते नेगेटिव्सूय येता. आतां ऑलरेडी आतां हें वो चॅनल ओपन केलें न्हू, सो म्हाका ती नेगेटिविटी नाका इतले बेगीन. सो म्हाका ते टेंशनूय नाका. हे व्हिडिओज आमी कोत्ताय सगळी लायक आमची लायक आमकांय बी बरें दिसता आनी तुमी एंटरटेन जाताय. सो जायतो लोक नेगेटीव कमेंट्स दिताय, सो म्हाका ते टेंशन घेवपा नाका. So I'm doing for my satisfaction and for your happiness. So ताका लागून कमेंट्स हांव ऑन करपा ना. म्हाका दिसतलो केन्ना म्हाका ऑन करपा जाय ते दिसा हांव ऑन करतलें. ओके, सो म्हाजी सबस्क्रायबर्सूय म्हणटाली हय बाय म्हणून कोण नाका ऑन म्हणून. थोड्यांक कित्याक आमी थोडी नाका जाल्ली कमेंट्स मारताय. सो आमकां टेंशन नाका न्हू, तें आमकां जाय आमची लायक हॅपिनस आनी तुमचेंय बी. सो म्हाका आयज तांकां मेळोन बरें दिसलें. सो हांवूय केन्नाय भायर सरलें म्हाका जायती व्लॉगर्स मेवताय आनी हांव हालो रोखडें कोत्ता तांकां. थोड्यांक हांव कोन्ना आनी म्हाका केन्नाय दिसता लायक तांकां करपाक. सो हांव तांकां हालो कोत्ता. तांकांय बरें दिसता आमी तांकां जाप केल्यार. जे भाशेन आयज म्हाका केश कोन्न फील जालें तेणी म्हाका स्पेशल येवन लायक आपूण मुखार येवन म्हाका हालो केलें, म्हाका जाप केली. म्हाका ऑरे आय फेल्ट सो नायस. ऑरे चड बरें दिसलें म्हाका. आनी ते एक मामा आनी ते डॉटर दोगांय आलोली. ती मातशें मामा कम्फर्टेबल आसना तेजी कॅमेराचेर येवपा. सो तेगे चेडवानू आपणानू मातशें 2 उतरां उलयला ते. ती म्हणपा ना आपणा ती कम्फर्टेबल आसूंक ना, सो हांवें ते घेवंक ना. ओके, केन्नाय तुमकां दिसता हांव मेवलें तुमकां जावं मारिया आमी कोणी मेवलें आमकां हालो कराय, आमकांय बरें दिसतलें आनी तुमकांय बरें दिसतलें. ओके, सो आमकां हालो कराय.
तुम्ही सगळ्यांनी बाईची खबर घेयली, बाबाची खबर घेयली, ती मेळवली तेणी म्हाका बरें दिसलें. लायक सगळ्यांची खबर घेयली तेणी व्हिडिओन, ती कोणाक चोयताय तेंचे मारियाची खबर घेयली. सो थँक्यू सो मच. आनी तुमचो लायक सपोर्ट म्हाका सदांच जाय. ओके. आनी तुमगे फ्रेंड्सांक फॅमिलीक सांगा हे चॅनला सबस्क्रायब करपाक. ओके. आनी आयज म्हाका 2 months जाले चॅनलाक आनी 500 सबस्क्रायबर्स जाली. थँक्यू सो मच. आनी आयज एक हांव रेसिपी आतां शेअर करता. ओके. सो ह्या ती रेसिपी. सो आतां आमची रेसिपी आमी स्टार्ट करुया न्हू. आयज हांव करता नुस्त्याचे जिरे मिरे. ओके. हांवें घेयला सिब्रीम. एक सिब्रीम घेयला, हे भाशेन कट करून सॉल्ट लायला. ओके. आनी एक हांवें फायन चॉप करून ऑनियन घेयला, टॅमरीन सोक केला मातशें हॉट गरम उदकान. ओके. आनी घेयला टोमॅटो बारीक चॉप करून घेयला, हल्दी पावडर 1/2 tablespoon, क्लोव्स घेयला 4, सिनमन थोडे घेयला कित्याक ते नुस्तें येयलें आहा न्हू आमचें, ताका लागून एकू आसलो ते सिब्रीम. कोकम आमगे सोलां आनी एक चिली घेयला बारीक चॉप करून, जिरे आनी पेपरकॉर्न, गार्लीक. आनी आतां आमी स्टार्ट करुया. आनी हांव इल्लें तेल यूज करतलें. सो आतां पॅन ऑन करता आनी एड करता हितून ऑयल. एड करता ऑनियन आनी मातशें कांदे मातशें फ्राय करता. ओके. कांदे मातशें फ्राय करून घेता. हांवें ऑयल यूज केला. ओके. एड करता टोमॅटो, गार्लीक, हे सगळें हांव एड करता हितून. ओके. पेपरकॉर्न हांवें क्रश्ड बी कांय करूंक ना, हे भाशेन घालता हांव. जिरे पिंच भर घेयला कित्याक ते म्हाजे थोडे आहा न्हू, ताका लागून. फकत हल्दी आनी कोकम हांव मागीर एड करतलें. हांव उदक एड करता न्हू तेन्ना हल्दी आनी कोकम एड करतलें. आतां मातशें फ्राय करून घेता. सो हांव 1 कप न्हू उदक एड करता. ओके. मातशें बॉयल येवपाक दवरता. उदका मातशें बॉयल येयली. सो आतां मातशें उदका न्हू बॉयल येयलें. ओके. सो हांव हितून एड करता टर्मरीक आनी सोलां एड केली हांवें. तुमची टेस्टा प्रमाणे सॉल्ट घालाय. ओके. नुस्त्याक ऑलरेडी सॉल्ट लायलेलें आहा, ताका लागून इल्लें सॉल्ट एड केला. ओके. आतां हांव म्हाजें नुस्तें हितून एड करता. म्हाजें इल्लें नुस्तें आहलें तें एकू आहलेलें. एक्चुली हे मारयागे बाबान सांगलां करपाक, मामा आपणाक आयज असलें करी कर म्हणून, ताका लागून करता तें. आतां हांव एड करता हितून आनी टॅमरिना हे ज्यूस हो एड करता. ओके. ताका बेश्टें हातीन हांव मिक्स करता दिता. स्लो लायट हातीन मातशें नुस्तें मागीर तें सगळें पिड्यार जाता. आनी कूक करता. सो आयची म्हाजी रेसिपी रेडी. तशेंच कलर
बरो येयला तूं आनी टेस्टिंगाकूय बरें आहा मागीर टेस्ट करून चोयला सगळें सारकें आहा तुमची क्वॉन्टिटी चोयाय आनी तुमगे इन्ग्रिडियंट तुमी वाडोवयाय लॅस कराय कितें आहा ते भाशेन म्हणजे नुस्तें येयलें आसलें न्हू तें आतां म्हणजे जालें रांदून हांव बसला ही रेसिपी तुमी ट्राय कराय ओके आनी आयचो व्हिडिओ हांव हिंगाच एंड कोत्ता व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी न्यू व्ह्युवर्स प्लीज सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल आनी हॅव अ नायस डे बाय बाय लव यू ऑल गॉड ब्लेस यू थँक यू फॉर वॉचिंग